नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो। भाऊ फाटल्यान कोणूच ना। विधान भवना भायर पुतळे उभारूंक आयिल्ले सगळे थाराव रद्द जावपाची शक्यताय। थाराव मतदानाक गेल्यार घटनात्मक पेच प्रसंग सभापतीचो निर्णय सोमारा। गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेचे बॅलन्स शीटाचे कोफुजाव सोपून सोपना। 2016-17 मेरेन 101 कोटींचे लुकसाण। बॅलन्स शीट दाखयता 67 कोटीच, 33 कोटींची दाखयली पळय। जम्मू संजुवान आर्मी कॅम्पाचेर हल्लो करपी तिगूय दहशतवाद्यांक मारले। तिगूय जैश-ए-मोहम्मदाचे 5 लष्करी कर्मचारी धरून 6 जाणांचो घेतलो जीव। 11 जखमी। 30 वरां चल्ले ऑपरेशन। सावंतवाडी इन्सुलींतली मानगी टुरिस्टांक स्पेशल अट्रॅक्शन। मानगे मित्र राजाराम चडाकराचे शिवणी सरशी 51 मानकाचो झुंड न्हंयचे देगेर, मात लोकांच्या वाटेक ना। आनी किंग मुंबईचे राजवटीत पळयात फोंड्या आनी मडगांवचे कार्नवाल। भाऊ फाटल्यान कोणूच ना। विधानसभे भायर पुतळे उभारूंक आयिल्ले सगळे खासगी थाराव मतदानाक वचनासतना भायर पडपाची शक्यताय चड। सभापती पयल्या खासगी दिसांच्या थारावाचेर सोमाराक कितें तें थारायतलो। पयलीं जॅक सिक्वेराच्या पुतळ्याचो इशू, उपरांत बाकीच्या पुतळ्यांच्यो लायनी। पुतळ्या खातीर 5 थाराव आयल्यात। 18 आमदार जॅक सिक्वेराक, एकलो शिवाजी आनी मगो टीबी कुन्ना आनी राम मनोहर लोहियाचो पुतळो मागता। विधानसभा संकुलाच्या वाठारांत पुतळे उबारपाचे म्हूण 5 वेगवेगळे थाराव आयल्यात ते अशे। काँग्रेसीच्या 16 आमदारांनी जॅक सिक्वेराचो पुतळो मागला। मायकल लोबोन जॅक सिक्वेराचो पुतळो मागला आनी एनसीपीच्या चर्चिल आलेमावानूय जॅक सिक्वेराचो पुतळो मागला। मगोच्या दीपक पावसकारान टीबी कुन्ना आनी लोहियांचो पुतळो मागला। बीजेपीच्या राजेश पाटणेकारान शिवाजी महाराजांचो पुतळो मागला। खंयचे थाराव विधानसभेच्या कामकाजात घेवप ताचेर सोमारा सभापती प्रमोद सावंत कितें तें थारायतलो। भाऊ साहेबा उपरांत आनी कोणाचेच पुतळे विधानसभा वाठारांत उबारचे न्ही असो सर्वमान्य थाराव विधानसभेत केन्नाच घेवंक ना, तशी नोंदूय ना। ते खातीर तें कारण दाखोवन खासगी थाराव कुशीक दवरूंक येना। मात म्हयनोभर चलिल्लें पुतळ्यांचें राजकारण पळयल्यार विधानसभेच्या कामकाजाचेर ताचो परिणाम जावं येता। ताका लागून सभापती सगळे थाराव भायरू मारपाक शकता। सभापतीचे अधिकार अशे आसात। खंयचे थाराव विधानसभेत चर्चेक घेवप हो सभापतींचो अधिकार। थाराव कायद्यात बसोवंक तातूंत दुरुस्ती करपाचो अधिकार सभापतीक। खंयचो थाराव कायद्यात बसना असो दिसल्यार थाराव वा थारावांतलो खंयचो भाग सभापती काडपाक शकता। कामकाजाचेर परिणाम जातलोसो दिसल्यार थाराव कडेक दवरूंक शकता। ह्या अधिकारान सभापती पुतळ्यां खातीर आयिल्ले सगळे थाराव कुशीक दवरूंक शकता। बीजेपीन शिवाजी आनी मागीर मगोन टीबी कुन्ना आनी राम मनोहर लोहियाचे पुतळ्याचे थाराव घालून काम सोंपें केलां। आमदारांक खासगी थाराव मांडपाक आनीक 2 शुक्रार मेळटा, तेन्नाय परते असले थाराव येवपाक शकता। जर जॅक सिक्वेराचोच पुतळो विधानसभा संकुलात उबारपाचेर विधानसभेतले गणीत पळयलें जाल्यार ते सद्याचे परिस्थितीत अशें आसूं येता। पुतळो उबारपाक तेंको दिवपी काँग्रेसीचे 16 आमदार, गोवा फॉरवर्डाचे 3 आसूं येता, एनसीपीचो 1 म्हूण वट्ट 20 आमदार आनी विरोध करपी भाजपाचे 13, मगो 3, अपक्ष 3 जाल्यार वट्ट 19। खंयचे परिस्थितीत जॅक सिक्वेराचो थाराव चर्चेक वा मतदानाक आयल्यार ताका तेंको दिवप्यांचो आंकडो चड, पूण असो घटनात्मक पेच प्रसंग विधानसभेत सरकार पक्षा मुखार येवंक सभापती दितलो काय ना ते सोमारा थारतले। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेक खरें कितलें लुकसाण हें एक कोडेंच। 2016-17 मेरेन बँकेचे बॅलन्स शीट दाखयता 67 कोटी, पूण प्रुडंटाच्या हाताक लागिल्ले डॉक्युमेंट वेगळोच आंकडो दाखयता। 2012 ते 2016-17 मजगती बँकेचे लुकसाण 101 कोटीक तेंकलां, पूण हे बँकेच्या बॅलन्स शीटीत खंयच दिसना। प्रश्न उरता, लुकसाणीचे 33 कोटी गेले खंय? गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेचे संचालक मंडळान 30 डिसेंबर 2012 दिसा जारी केल्ल्या प्रॉफिट अँड लॉस अकाउंट स्टेटमेंटा प्रमाण बँकेक 99,26,000 रुपया फायदो जाला म्हूण स्पश्ट दिसता।
हो फायनान्शियल स्टेटमेंट उपरांत दुरुस्त केलो. 31 मार्च 2012 बँकेक 68 कोटी 37 लाख रुपयाचे लुकसाण जाला म्हूण उपरांत कळ्ळें. दोनूय स्टेटमेंटाचेर नजर मारल्यार खर्चा खातीरच्यो वेगवेगळ्यो प्रशासकी तश्योच बाकीच्यो तरतुदी जाणा जावन दाखयल्ल्यो ना वा तश्यो तरतुदीच केल्ल्यो ना हें स्पश्ट दिसता. 31 मार्च 2013च्या प्रॉफिट अँड लॉस अकाउंट स्टेटमेंटा प्रमाण बँकेन 42 कोटी 43 लाख रुपया फायदो दाखयला. ह्या स्टेटमेंटात आदल्या वर्साचे 33 कोटी 70 लाख रुपयांचे लुकसाण भरून काडला म्हूण नमूद केला. बँकेन आदल्या वर्साचे लुकसाण भरून काडला म्हूण स्टेटमेंटांत सांगलां, तरीकूय 31 मार्च 2013 दिसा संचालक मंडळान कमीत कमी मालमत्तेची जोखीम राखून भांडवल राखपाचो निर्णय घेतिल्लो म्हूण बँकेचे डॉक्युमेंट सांगता. अजाप म्हणल्यार 31 मार्च 2013 मिनिमम CRAR मेंटेन करूंक म्हूण 33 कोटी 70 लाख रिव्हर्स केल्यात म्हूण बँक म्हणटा. पूण मिनिमम CRAR राखूंक ना म्हूण नाबार्डान तेन्ना बँकेक रिफायनान्स करूंक ना जाल्यार 33 कोटी 70 लाख गेले खंय. म्हणजे 31 मार्च 2013 दिसा संचालक मंडळान 33 कोटी 70 लाख रुपया चुकीच्या पद्दतीन रिव्हर्स केल्यात. 2012-13 42 कोटी 43 लाख रुपयांचो प्रॉफिट हो फाटल्या वर्साच्या 33 कोटी 70 लाख रुपयाचे लुकसाणीची तरतूद धरून आसा अशें बरयलां. खरो फायदो 8 कोटी 72 लाख 95,134 रुपयात जाला म्हूण ऑडिटरान तांच्या ऑडिट रिपोर्टात स्पश्ट नमूद केलां. 2013-14 बँकेन 11 कोटींचे लुकसाण दाखयलां. 2014-15 8 कोटी, 2015-16 7 कोटींचे जाल्यार 2016-17 बँकेन 14 कोटींचे लुकसाण दाखयलां. 2016-17 वर्सुकी रिपोर्टात गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेन 67 कोटी 82 लाख 81 हजारांचे लुकसाण दाखयलां. हातूंत 2012-13 42 कोटीच्या फायद्याचो उल्लेख आसा. 2012-13 8 कोटीच फायदो जाला म्हूण ऑडिटरान ह्या रिपोर्टात खासा उल्लेख केला. जर ह्या वर्सा 8 कोटीच फायदो जाला जाल्यार लुकसाण तेकलें 100 कोटी. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट सुभाष खुटवळकार. जम्मूत संजुवान आर्मी कॅम्पाचेर हल्लो करपी तिगाय दहशतवाद्यांक मारले. तिगूय जैश-ए-मोहम्मदाचे. मात मरचे पयलीं तांणी 5 लश्करी कर्मचारी धरून 6 जाणांचो जीव घेतलो. 11 जाण जखमी. तिगाय कडेन AK-56 असॉल्ट रायफल्स, ग्रेनेडूय असली अत्याधुनीक शस्त्रां आनी स्फोटकां मेळ्ळ्यात. आर्मी कॅम्पात शेनवारा फांतोडेर सावन आयतार मेरेन 30 वरां ऑपरेशन चल्लें. Ongoing operations in Sunjwan military camp. 3 terrorists have been killed so far. The third terrorist was also wearing army combat dress and was heavily armed, similar to the other 2 terrorists killed previously. AK-56 rifles, under-barrel grenade launcher, ammunition and grenades have been recovered from them. During the sanitization of residential quarters by the Indian Army commandos, bodies of 1 more JCO, 2 jawans and father of a soldier have been recovered, all of whom were killed by the terrorists in initial stages yesterday. So far, 6 fatal casualties have occurred, to include 2 JCOs, 3 jawans and 1 civilian. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.